आणि देवाची आधी करूया आणि मागूया एकामेकापासून. तेच वर्षात मागूया जी आमची भाव बहिण कष्टात पिढींबरोबर असतात तांकां बरी सावधानी भलायकी मागूया. फादर नेल्सनच्या बायपासून तसेच फादर लेमनच्या बायपासून जे हॉस्पिटलांनी आसा आणि हेर आमच्या भाव भयणी देवान तांकां बेगीच बेगोनी फावो करची म्हणून मागूया. लागले आमच्या बहिणी पासून ते करून ते काही बेगीच बेगोनी फावो करची म्हणून मागूया. मागूयाच्या आयज आपल्या काजरांचो जन्माचो दीस संदर्भात तांकां देवाचो आशिर्वाद आनी आदार ह्या वेळार सगळ्या आमच्या 10वी-12वीच्या आनी ह्या भुरग्यांक देवाच्या हातीन करूया जी ह्या दिसांनी परीक्षा दितात आनी परीक्षेची तयारी करतात. देवान तांकां ह्या पवित्र आत्म्यान करून जाणवान गिन्यान करून बरे भशेन तयारी करून परीक्षा दिवून तांकां पवित्र आत्म्याचे बळ आनी पेटाय मागूया. तेच भशेन मागूया शांती पासत इराण, इस्रायल, अमेरिका तशेंच रशिया युक्रेन जायते देश युद्धांत भितर सद्यात. आमच्या सगळ्या राजकीय फुडाऱ्यांक आमच्या देशाच्या आनी हेर देशाच्या राजकीय फुडाऱ्यांक देवान जाणवान गिन्यान करून शांती पासून पावलां मारून तांकां पवित्र आत्म्याची कृपा आनी बळ मागूया. तशेंच मागूया फाल्यां 2 दीस रिट्रीट आसा फादर फ्रँकलिन डिसोजा सेमागोडाचे रिट्रीट दितलो ताचे पासत आनी आमकां जनेकल्या पासत की देवान आमकां जनेकल्या आपलो मोग उक्तो करचो आनी पवित्र आत्म्यान करची म्हणून त्या दिसांत आमी मागूया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. शांती तुमचे सोबे आसूं आणि तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. मोगा बाबीनो जागो नाल्या सायडीक बसा तुमचो ह्या सायडीक जागो. मोगा बाबीनो आमकां जनेकल्या जिवितांत मार्गदर्शन जाय. पूण जेन्ना जेन्ना लोक आमकां मार्गदर्शन करता आमकां कितें सांगप येता आमकां तें लायक जायना. आमी म्हणटा गो आनी कितें म्हाका शांतपण सांगप येता. केन्ना केन्ना आमी ताचो अपमान करता. आमी ताका उतरांनी वा आमच्या कसल्या तरी आमी आमच्या जिवितांत ताका सकयल व्हरून पळयता वा ताका समजता की ह्याची म्हाका गरज ना आनी शांतपण शिकोवचें वा मार्गदर्शन दिवचें. कित्याक आमकां जनेकल्याक ज्या दिशेन आमी चलता तें आमकां मानवता आनी आमी सुशेगाद आसात. आयच्या पयल्या वाचपांत देखून मोगा बाबडो मातशेंच कितें तरी आमकां आयकोंक मेळटा. जेन्ना जोजफ आपल्या भावाक तांच्या जे तांणी सपनां पळयता त्या सपना विशीं तांकां तो मार्गदर्शन करता. हय सपनां कितें जावन आसा ताचो सुटावो करता तांकां समजोवन सांगता. तेन्ना तांकां तें मानून घेवप अवघड जाता. तांचो अहंकार न्हू आनी अस्तित्व तांचें दुखावता. म्हळ्यार हो धाकटो सगळ्यांक हो आनी आमकां गिन्यान शिकयता वा आमकां कितें सांगता आनी म्हणून ते द्वेशान करतात अहंकारान करतात आनी कितें करतात ते ताका जिवेशी मारूंक सोदतात. ताका जिवेशी मारता ते ताका नाच करूंक सोदतात. तेच भाशेन आयच्या शुभ वर्तमानांत जेन्ना जेजू आयच्या दाखलो सांगता दाख माळो आनी ताचे उर्वानी खेरीत जेजू हेचे वरवीं सांगता कशे तरेन इस्रायल परचें वा जुदेवांनी देवान धाडलेल्या प्रवाद्यांक आनी भागणारांक तांचे उतर मानून घेवंक ना. ज्या ज्या वेळार देवान तांकां आदार दिवंक चिंतले आदार दिवंक देवान तांकां आपले भागणारो प्रवादी धाडले त्या लोकांनी तांकां मानून घेवंक ना. तांचो अपमान केलो तांकां कश्ट दूख दिले तांकां जिवेशी मारले. आनी देखूनच ह्या प्राचीन काळांत ही दोनी वाचपाक न्हू आमकां याद करूंक आपयता. आमचें जिवीत कशें तरेचें आसा. आमकां हे जेन्ना एखादो कोण तरी आमकां मार्गदर्शन दिता आमकां बरें सांगूंक सोदता देव खेरीत तो आमच्या जिवितांत त्या मनशाक ते घडणेक धाडल्यार आमी कितें करता आमी अहंकारान आनी गर्वान करता आनी आमचे मदें शांती आनी समज केन्ना आमचे मदें राग आनी द्वेशान आमी करता ना. जावं आमच्या कुटुंबांनी भावा भावा मदें जावं शेजाऱ्या पाजाऱ्या मदें जावं पवित्र सभेत जावं इश्ट मित्रां मदें हे सदांच घडटा.
आनी म्हणून म्हाका भाव देवाक जाणा आमकां कितें बरें आसा तें आमकां जण एकल्याक कितें गरजेचें तें देव जाणा आनी देखूनच तो वेगवेगळ्या मनशाच्या रुपान वेगवेगळ्या घटने वरवीं आमच्या जिवितांत आपले संदेशकार पाठयता आपले संदेशकार पाठयता मेसेजेस पाठयता की जेणे करून आमी आमच्या जिवितांत देवाचो आदार जोडून घेवं आनी म्हणून ह्या प्रायचित्ताक म्हाका भाव भयणीनो देव आमकां हें सांगूंक सोदता की आमकां तो निरंतरी आदार दिता आमकां जाय ते भाशेन न्हय पूण ताका मानवता त्या भाशेन ताच्या येवजणे प्रमाणे आनी जेन्ना देवाची येवजण आसा घडये देव आमच्या दुस्मानाक देखून धाडटा देव आमकां जाचे पटना त्या मनशाक देखून धाडटा देव आमकां धाकट्या भुरग्या वरवीं सुद्दां मार्गदर्शन करता देव आमकां अनवळखी मनशा वरवीं देखून आमच्या जिवितांत भितर सरता वा आमच्या जिवितांत अश्यो घटना घडटात अशी परिस्थिती निर्माण जाता ताचे वरवीं देव आमकां कितें तरी सांगूंक सोदता शिकोवंक सोदता की आमी आमच्या जिविताची जी वाट आसा ती चुकल्या ती आमी परतून त्या वाटेर येवंक जाय आमी काळोखांत चल्ल्या आमी उजवाडांत येवंक जाय आमी देवाक पाठ केल्या आमी देवाशी परतून येवंक जाय आनी म्हणून देव आमच्या जिवितांत वेगवेगळी परिस्थिती घडयता जावं मनशा वरवीं जावं वेगळ्या सिच्युएशन जावं घडणे वरवीं आमी जर ती स्विकारिना जाल्यार आमी ती भावार्थान मानून घेयना जाल्यार म्हाका भाव भयणीनो आमी देवाक नाकारता ताचो उजवाड सोडून आमी काळोखांत भितर सरता ताचे पासून आमी पयस वयता आनी देखून हो प्रायचित्तकार आमकां जण एकल्याक ही जाणीव करून दिता ताची काकूट सोडून घेवप आमकां गरजेचें देवान दिलेले आमकां जे वेगवेगळे साधनां आसा देवान दिलेले वेगवेगळे मार्ग आसा देवान दिलेली वेगवेगळी जी मनशां आमकां आमच्या जिवितांत येतात खालते काय आमी तांचे उतर स्विकारून तांचे नियाळ करून आनी त्या प्रमाणे आमी जिविताची पावलां मारूं जायते फावटी आमी ते स्विकारिना आनी म्हणून आमी दिसाच्या शेवटाक निराशेपणान भरता आमच्या मनांत शांती ना समाधान ना धादोसपण ना खुशालकाय ना कित्याक आमी प्रयत्न करता आमकां जाय ते भाशेन आमी पावलां मारता आनी शेवटी आमी निराशे जाता कित्याक देव दिता ते मानून घेवप तो कुरीस आमी खांद्यार मारूंक आमकां खूब अवघड जाता आनी म्हणून हो प्रायचित्तकार आमकां देव आपली खाकलूत आमकां फावो करता देव आमकां आपलो उजवाड फावो करता आनी म्हणून आमी खालते काय जेन्ना देवाची येता आमचे काळीज आनी मन उक्ते करून ते स्विकारता देव आमकां दाखोवन दिता तो ताचे सोबेत तांचे मदें त्या घटनेत तो हाजीर आसा म्हणून उक्त्या हातांनी आमकां स्विकारून आमकां आदार दिवं आनी ताचो सांगात आनी कृपा जोडून घेवं तर ह्या दिसांत वांटो घेतना मोगा भाव भयणीनो मागोया देवा लागीं ती कृपा ती जाणवायन तें गिन्यान ताका आनी ताचे येवजणे वळखून घेवंक ह्या प्रायचित्तकारांत तर आमी सगळीं उबी रावया तुज्या भाव भयणीनो हे पवित्र गोड कृपावते परी सप्रभू आमची पातकां वळखून घेवया आनी म्हणुया सोपयता देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुनाह विचारून सांगता मना चिंतून आनी तोंडात चोरून वायट करून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध तेका सगळो घेवन सदांच साकर मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात प्रार्थना मागता स्वर्ग पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो आमेन सोम्या काकूट कर सौम्या काकूट कर क्रिस्ता काकूट कर क्रिस्ता काकूट कर सौम्या काकूट कर सौम्या काकूट कर प्रार्थुया स्वर्ग पदवेदार देवा दोनवणीची पवित्र उर्बा आमकां शुद्ध निर्मळ करून हे वरवीं इतर जाल्ल्या काळजामाना येवची आसा ते पास्काचे परबेक आमी पावोशी कर आमच्या सोम्या तुज्या पुताच्या क्रिस्ता वरवीं तो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणाचेर आनी राजभोग चलयता सासणाच्या सासणाक आमेन
हो पळयात सपनेकार येता ताचो प्राण काढूया. उत्पत्तीच्या पुस्तकावेले वाचप. इस्रायलाक आपल्या हेरा सगळ्या पुता परस झुजेचो अधिक मोग आसलो, कित्याक तो ताचे जाणटे पिरायेक जल्मलो आनी ताणें ताका एक विविध रंगाचे आंगले केले. आपल्या सगळ्या पुतांवर बापूय झुजेचो आगळो मोग करतालो. ते पळयोवन दुसरे भाव ताका जळताले आनी ताका ते बरे भाशेन देखसो करिनासले. सगळे भाव आपल्या बापायचो हिण चलोवंक शिमेक गेल्लो आसता इस्रायलान झुजेक सांगले, तुझे भाव शिमेक हिंडाक घेवन गेल्यार आयज हांव तुका तांचे सरशी धाडटा. म्हणटच झुजे आपल्या भावाचे सोदीक गेलो आनी ते ताका दोथान गांवांत मेळ्ळे. पयस सावन तांणी ताका देखलो आनी तो ताचे सरशी पावचे आदींच ताचो जीव काडून थरायले. तांणी एकमेकांक म्हणले, हो पळयात सपनेकार येता, येयात ताचो प्राण काडुया आनी खंयचे एक खणीन ताका उडोवन आमी मागीर सांगचे. एके निश्ठूर मनजातीन ताका गिरायसलो. तेन्ना ताची सपनां खंय पावता ती पळोवचे. पूण हे आयकतच रुबेनान ताच्या जापकांतलो ताका वाटायलो. ताणें ताका सांगले, ताचो प्राण आमी काडचो न्हू. ताच्या जापकांतलो ताका वाटोवन परत ताका आपल्या बापायचे स्वाधीन करच्या निमित्तान रुबेनान नव्यान ताका समजायले, ताचे रगत व्हांवतना व्हारय नाकात. ह्या अरण्यात एक खण आसा, तातूंत ताका उडयात, पूण ताचेर तुमचे हात घाली नाकात. आपले भाव आसले थंय झुजे पावतच ताचे विविध रंगाचे आंगले ताणें काडले आनी ताका धरून एके खणींत उडयलो. ती खण सुकलेली, उदक तांतून नासले. मागीर ते जेवणाक बसले. तेन्ना कांय इस्माएली लोक गलाक खावन येतालो. तो तांणी पळयलो. गम परमळ आनी रेजीन वांटेचेर घालून ते इजिप्ताक व्हरताले. जुदान आपल्या भावाक सांगले, आमच्या भावाक जिवो मारून आनी ताच्या रक्तान भिजोवन आमकां कितें मेळटा? अदीक बरें. आमी ताका त्या इस्माएलाक विकुया, पूण काय वायट ताका आमी करचें न्हय. कितलो जाल्यार तो आमच्या रक्ता मांसाचो भाव. आनी ताचे भाव कबूल जाले. उपरांत कांय मागी आनी वेपारी थंयसरल्यान येतालो. तांणी ताका ते खणींतलो वयर काडलो आनी इस्माएलाक रुपयाच्या 20 नाण्यांक विकलो. आनी हांणी झुजेक इजिप्ताक व्हेलो. सर्वेस्वराचें उतर. देवाचे बड उपकार. तुमचो जबाब. सर्वेस्वरान केल्ल्या आश्चर्या विस्मितांचो आमकां उगडास येता. सर्वेस्वरान केल्ल्या आश्चर्या विस्मितांचो आमकां उगडास येता. ताणें देसान दुबळ पडून दिलो. ताचे उदरस्पण काडून उडयले. ताचे फुडें एका मनशाक धाडलो. गुलाम कसो विकून दिलो झुजेचो. जबाब. सर्वेस्वरान केल्ल्या आश्चर्या विस्मितांचो उगडास येता. ताचो पांय साखळींनी बांदलेले. ताचे मानेचेर लोखंडाची झूप बसयल्ले शेकी. ताणें पारखून सांगलेले तेच घडोवन आयले. सर्वेस्वराच्या उतरान ताचे उतर खरें केले. जबाब. सर्वेस्वरान केल्ल्या आश्चर्या विस्मितांचो उगडास येता. तेन्ना राजान ताका बंदखणींतलो काडून लायलो.
राष्ट्राच्या पातळ्यान ताका सुटका दिली. आपल्या घरांत ताका कारभारी नेमलो. आपले अस्तीचेर ताका अधिकार दिलो. जबाब सर्वेस्वरान केल्ल्या वचने अस्तित्वाचो म्हाका उगडास जाता. उत्तर देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. ताचेर विश्वास ठेवतात ताका शासनाचें जिवीत मेळटा. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसो. तुमचे अभ्यास मत प्रमाणे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सौम्य जो जेसून बरो यात्रिकांक आनी परजेच्या ओदल्यांक एक ओपास सांगली. कोण एक पातकार असलो आनी ताणें एक तापोनसो मळो लायलो. ताचे भोंवताणी आडो घालो. कांतो गाणयांक एक कोलंबी कांतोयली आनी पारो करून एक कोपोर बांदलो. मागीर तो मळो ताणें कुलाविद्यांक कुंबलालियांक दिलो आनी आपोवन पयशिलिया गांवांत गेलो. फोर्ट पिक्सो बेल लागीं पावतोच आपल्या कुंबल्यांक केवचियाक ताणें त्या कुलाविद्यांशी आपल्या चांद्रांक ताडले. पूण कुलाविद्यांनी ताचे चांद्रांक धरून एकल्याक मार घालो, दुसऱ्याक जिवेशी मारलो आनी तिसऱ्याक फातरयलो. आनी एक पावतात ताणें दुसऱ्या चांद्रांक काडले. पयल्यावण ओदीक आनी तांणी तांकांय तशेंच केलें. म्हजे पुताक भिडताले अशें म्हणून सेगीत ताणें आपल्या पुताक तांचेशी काडलो. पूण कुलाविद्यांनी पुताक पळोवन आपणा भितर म्हणलें, हो ताचो दायजी, येयात, हाका जिवेशी मारूया आनी ताचे दायज आमचे जातले. आनी ताणें तांकां धरून मळे भायर येलो आनी जिवेशी मारलो. आतां मळ्याचो दोनी येतोच त्या कुलाविद्यांक कित्याक करतलो? तांणी जाप दिली, त्या नुस्त्यांचो ओड बसूंक करतलो. आनी दुसऱ्या कुलाविद्यांक आपणाक त्या काळार फळ दितात दुसऱ्यांक आपलो मळो कुंबलेल्याक दितलो. जेसून म्हणलें, जो फातोर बांदपियांनी सोडून दिलो तोच जालो कोन्याशे संदेशचो फातोर. हे सर्वेस्वरान काडून हाडला. ते पळोवन आमी तोताक जाल्या. अशें तुमी केन्नाच पवित्र पुस्तकार वाचूंक ना. म्हणटोच देवाचे राज देव तुमचे काडून घेतलो आनी पुत्री फाळो करतात तसल्या लोकांक दितलो. ताच्यो ओपारी आयकल्या उपरांत मुखेल याजक आनी फारिसेव आपणास विशीं तो उलयता म्हूण समजले आनी तांकां ते दवरतले आसले. पूण लोकांक पियले कित्याक प्रवादी म्हूण लोक तांकां म्हणटलो. सोम्याचे शुभ वर्तमान. वखाणी तुका क्रिस्त.
तुझे भाव बहिणी म्हणजे आणि तुमचे बलिदान सोपं वेदान त्या बाबा मानत असले मागा हे तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मनाखाली मोहिमे आमच्या नाके पोहोचवायचा दबाव सगळं मानून घेऊ. सर्वेश्वरा देवा तुझी कोणवाळ आहे तुझ्या सेवकाक या गुटांनी मांडो घेऊन तयार करू आणि भक्तिपणाच्या जिविताक पुढे वचो तांकां वाट दाखोय म्हणून आमी मागता क्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसूं आणि तुमच्या आत्म्या सव्य असो. तुमची काळजा उबारात आम्ही ती सर्वेस्परात बांधता. सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिनवासूया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्वरा पवित्र बापा सर्वपदवेदार आणि शासनाच्या देवा सर्वकाली आणि सर्वताय तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नीती सोन्याच्या फायद्याचो तुझ्या भुरग्यांच्या बरेपणान आसो तांची काळजा मना परतून शुद्ध आणि नवी करूंक अशें तांच्या बंधनांतली सुटोवं सरतल्या वस्तूंचो फावो ते बरी उपयोग करून सरणात असल्या वस्तूंक लागून शासनाच्या वस्तूंची दायज जावं हो खेरीत काळ तुवें फावो केलाय देखून सर्व देवदूता आणि संत भक्ता संगाती थांबून असताना तुझी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर देव स्वर्ग आनी संवसार भला तुज्या वैभवान होसाना हो स्वर्गी सर्वेस्पराचे नांव येता तो सुभागी होसाना स्वर्गी. सर्वेस्वरा खरोच तू पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणाची चोर देखून तवा परी तुझ्या पवित्र ज्ञान घालून ही दाना पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत कश्ट मरण सोसूंक आपकुशेन तो पराधीन जालो तेन्ना ताणें मुंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो आनी आपल्या शिसांक दिलो म्हणून हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर उरची. तेच परी जेवण जातोच ताणें घास घेतली तुका दिनवासून ती आपल्या शिसांक दिली म्हणून तुमी सोमेस घेयात आनी हांतले पियात ही म्हज्या रगताची खास नव्या आनी सासणीक कराराचे हे रगत पातकांचे बक्षणे मेच्या तुमचे पासत आनी सबारा पासत ते वारवतले हे म्हज्या उल्हासाक करा. आमी दुसरो जबाब घेतलेल्या भावार्थाचो कूड सोमिया आमी आवडो खाता आनी काशीतले पियेता तितले फावटी तूं परत येसर तुजें मरण परवडटा. देखून सर्वेस्वरा सोम्या जेजूच्या मरणाच्या आनी पुनर्जीवनपणाच्या उल्हासाक आमी तुका जिविताचो उडो आनी सोडणेची खास भेटयता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिनवासता. क्रिस्ताचे कुडींत आनी रगतांत वांटो घेतलेल्या आमकां पवित्र आत्म्यार एकठांय कर म्हूण आमी खालतेकाय मागता. सर्वेस्वरा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सुव्याचो उल्हास कर अशे लियो आमचे भाग्यवान बापा आनी डेरीत आमचे व्हडले बापा आनी सगळ्या संस्थांनी घेतलोल्या बरोबर तिका प्रिती मोगोन समर्पण कर. तशेंच पुनर्जीवनपणाच्या बरोवरच्यान वंत्रोन गेल्ल्या त्या सगळ्या आमच्या भाव भयणांची काकूट उगडास कर आनी तुजे काकुळतीन वंत्र तोडल्या समेस्तां तुजे मुखामळाचो प्रकाश पडोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची काकूट कर म्हूण आमी मागता. अशे भाग्यवान आंकवार मरिये देवाचे मै संगाती भाग्यवान तुजे तिचो पती
भाग्यवान धर्मतुता आणि सर्व काळी दुःखा मनवळिया त्या सगळ्या संता भक्ता बरोबर सासणाच्या जिवितांत आमकां वांटो दी आणि तांच्या सांगाता तुका वाकाणून आणि महिमा गावून आमकां फावो कर जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ताचे वरवीं आनी ताच्या सांगाता आनी ताचे भाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान देवा सोर्पद्वेदार बापा सोर्मान आनी महिमा तुका सासणाच्या सासना. आमेन. देवाच्या उतराची शिकवण घेऊन आणि आमच्या सोडवदाराची आज्ञा मनात धरून ताने शिकवलेले प्रार्थना घेऊन म्हणूया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जा, तुझे राज येवो, तुझी कोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारात जावं. आमचो दिसतो तो प्रायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या मुचिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणे पडो दिवं नाका, वायटांतले आमकां निवार. सर्वेश्वरा सर्वांती आमकां दया करून या जिवितात समज काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवदारा जेजू क्रिस्ताचे ज्ञान परवर्षान अंतरतले आमकां तुझे उदार काकळोतीन पातकांतली सुटोळे आनी सोराकांतांतली वाटोय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूताक म्हणले तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पालकांचे न्हय तुजे पवित्र सभेच्या भावांताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जियेदाक राजवट चलयताय सासणाच्या सासना. आमेन. सोम्याची शांती सदाकाळ तुमचे सोबे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. एकमेकाक जेजूची शांती दिवया. शेळे संवसाराचे पाप कातले आमची काबूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप कातले आमची काबूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप कातले आमकां शांती दी. पळयात ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आपल्यात ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावना, पूण एक उतर मात उलय आनी म्हज्या आत्म्याक भलायकी मेळटली.
प्रार्थूया. सर्वेस्पराक शासनाचे सलोनेची खात्री घेतली आम्ही नीत मार्गान चलोवन आनी ती शेताबायन जोडूंक आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. क्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. आणि तुमच्या आत्म्या समे असो. सर्ववेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचे आशिर्वाद घालून वचून या क्रिस्ताचे मोगान शांती तुमकां धाडटा. देवाचे गुणकार. सगळे